हो सीन काणकोणा PWD खात्यातलो. पाड रस्त्यावयल्यान पाशस पेड्ड्यार जाल्ल्यान काँग्रेसीचो जना भंडारी आनी गोवा फॉरवर्डाच्या विकास भगतान कॅबिनात बंद करून दवरलो. निमाणे पुलिसांनी येवन मध्यस्थी केली. या पंचान केन्ना सांगले आपूण समज काम मागीर तेजे काही सिरियसली दखल घेतला ना तुम्ही सायडीर वचून जाले आणि मागीर डिव्हिजन आमी एकूय सांगलो आता प्रत्यक्षात काम सुरू ऑर्डर दिवपाचो असली न्ही ते तो एक्सटेंडाचे पावला उपोशणा बसला तो कोणालो तरी फॅमिलीचो तेजे भुरगे आसात बायल आसा फाल्यां कितें आरोग्याचे वायट जाल्यार कोण जबाबदार आसतले तू घेता जबाबदारी तो भायर कोण एक पंच मेंबर बसला रस्त्या लागून तुगे फेल्युअर लागून इलेक्टेड पंच मेंबर तू जबाबदार तुझी कामां लागून जाले आणि तू वयल्यान मडगांव सांगता. रस्ते गेल्यात म्हूण सकाळच्यान श्रीस्थळचो पंच रामू नायक उपासाक बसला. ताची दखल घेना म्हूण ते चाळवले. रामू म्हणटा रस्तो जाय मेरेन वगी बसचो ना. हांव एकच मागता हांव लोकशाही पद्दतीन गेल्लो आसा कळ्ळें तुका लोकशाही पद्दतीन बसला हांवें काम मागला आड मार्गान हांव गेल्ला हांवें सगळें केलें तें शांततेन केल्लें आसा आनी दुसरे खेपे करता तें होच करतलो उपोशण की मोर्चसूच बसतलो ना उदक पिवपाना ना जेवपाना ही मागीर तयार कित्याक लोकांक म्हाका आयकुपा नाका नाजाल्यार एक तरी जायन जावन वयता दोन भितरली एक करतलो. निमाणे 5 मे मेरेन काम सुरू करपाचे उतर दिल्या उपरांत रामून उपास सोडलो. उपोशण सोडपाचें लागून बसचें पडलें का तुमच्या कर्मान तेगे जीव गेलो. ह्या पुराय प्रकाराचेर काणकोणचो आमदार सभापती रमेश तवडकर म्हणटा लोकशाहीत विरोध करपाचो सगळ्यांक अधिकार आसा मात ही पद्दत चुकीची. एखाद्या कुलूप घालप बाकी सगळ्या फाटीसून आमी गेले 2-3 वर्सां पळयलें की एक असो असिस्टंट इंजिनियर आसा न्ही ताका एम्ब्युलन्साक घालून घातले. अशे बेजबाबदार जे लोक आसात अशे नेते आसा न्ही खरें म्हळ्यार आमी तांकां आउटडेटेड केल्लेंच आसा पण ते आपल्याला खंय तरी एक अस्ती दाखोवपाक खातीर असल्या प्रकारची नाटकां करता. त्यामुळे म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान त्या डिपार्टमेंटाच्या लोकांनी एक प्रॉपर एक्ट जावपाची गरज आसा. तांचे कंप्लेंट लॉज करपाची आसा तांकां जर गरज पडटा तांकां अरेस्ट करून भितर दवरपाची गरज आसा. प्रुडंटा खातीर बबेश बोरकर.